आनीक एकदां सगल्यांक आमच्या हांगासर जमिल्ल्या चिंचणचे आनीक दुसरे आमचे गोंयचे भावा भयण्यांक सांजेचो माये मोगाचो येवकार. आमचे मदें हाजीर आसात आमचे चिंचणचे गांव भाव पाद्री भाव बाब विक्टर फेरांव. तो राशोल सेमिनारींत प्रोफेसर आशिल्लो आनीक ताचे भायर आतां सद्याक बोरी इगोर्जेंत पाद विगार कसो वावुरता. आनीक तेच भाशेन म्हज्या उजव्याक बाब फादर फेलिक्स लोबो, तोय बी आमचो जायतो अनुभव आशिल्लो पाद्री भाव. आमच्याच गांवचो, हांगासर लागींच ताचें घर आसा. तर आमच्या चिंचणच्या गांवांत क्रिस्ती धर्माची यात्रा आमी म्हणटले हांव. आमची इगोर्ज बांदल्यार आज सुमार 435 वर्सां जाली. आमची चिंचणची इगोर्ज 1590 ह्या वर्साक म्हणटात बांदून तयार जाल्ली. आनीक पयल्या दिसाक ड्युरींग द इनॉग्रल डे सुमार 300 लोकांनी, घोडेक हांव चुकलां आसतलो पण सुमार 300 लोकांनी म्हणटात बावतिझम घेतलेलो. आनीक ही यात्रा आमची चिंचणची आमी आदल्या काळार आमचे साडजोरा आनीक द्रामापूर हेय गांव आमचे चिंचणचे फिरगोजेत आशिल्ले. आनीक म्हणटात आमचे चिंचण्या पाद्रीचो कोडो म्हणून. जायते पाद्री भाव एकाच घरांत पर्यंत हांव जाणा, कांय वर्सां पयलीं एकाच घरांत 3 भावांतले 2 भाव पाद्री जाल्ले आसात. वो एकाच घरांत एक पाद्री भाव एक माद्री अशीं जायतीं घरां आसात. तर हांव पयले सुवातेर आतां ही आमची क्रिस्ती धर्माची यात्रा इतल्या वर्सांची हांव म्हणटलो एक भाशेन भूतकाळ, वर्तमान काळ आनीक भविष्य काळ म्हणटा आमी, पास्ट प्रेझेंट फ्युचर. तो ह्या हातूंतले ह्या काळांतले हांव पयले सुवातेर आमचे बाब फादर विक्टर हाचे लागीं दोन आमकां एक संक्षिप्त कसो ह्या भूतकाळ म्हणचो आदलो एक 50 वर्सां पयलींचो ज्या धर्मीक ह्या वाठारांत आमचे हांगासर कसली एक दृश्टी और एक चित्र कशें आशिल्लें ताचे वयर एक 2 उतरां सांगूंक मागता. म्हाका दिसता फादर फेलिक्स इज मोर क्वॉलिफायड हें सांगपाक 50 वर्सां फाटीं हाव वी लिव्ड इन चिंचिनी, बिकॉज आय वॉज टू यंग एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम. I do experience that 50 years of time of being a Chinchonkar, and I've grown up in this area till the point of maybe 12 years old, when I thought I will become a priest. So felt called and left school and joined Saligaon seminary. And ते वेळार म्हाका खूब आमचे चिंचणचे पाद्री आसले. Before I could join, there were many seminarians also before me. दुसरे पाद्री जावपाचे भुरगे आहले. फादर गेब्रियल वॉज अ हेड ऑफ मी. आनीक दुसरे आहले थोडे सोडून आयले मागीर, who were there in Saligaon when I was there. Some of them left after that. But many of us stuck. We felt called, confirmed. And this lot of us were always together. आमचे चिंचणचे पाद्रींचे एक असोसिएशन आसा, एक घरूय आहा, ते आमी बांदूंक ना. आमचे पयले पाद्रींनी बांदलेलें. आमचे पयले पाद्रींनी इनफॅक्ट लॉट ऑफ ड्रीम्स ऑफ द प्रीस्ट ऑफ चिंचिनी आसल्यो जायत्यो. इवन टू ब्रिंग अ स्कूल फॉर चिल्ड्रन and especially girls to Chinchin and St. Mary's High School Asa, but it was the priest of Chinchin who gave the land belonging to the people of Chinchin, who gave it to their sons. कित्याक इतले पाद्री आहले चिंचणच्या लोकांनी आमकां जमीन दिली खंय. हांव तेन्ना नकोच हें. What I carry, some of you will know the narrative better than me. आनीक इगोर्जे मुखारूच जमीन दिली. जॉईन तुम्ही आता सेंट मॅरीज हाय स्कूल पळयतात. सो आय रियली
salute my ancestors, priests, and my people of Chinchini. जाणी आपल्या पुतांक जाणटे जातोच आपणाच्या गांवांत येवन रावंक तो जागो दिवप थंय घर बांदत. पूण आमचे पाद्रींनी मिसांव चिंतलें. That was the greatness of our priests. They thought girl education and girl child education was important in those days. Today maybe it is easier. The best leaders in the highest education are women. Unfortunately or fortunately, boys are lagging behind. If you notice. Anyway, we have feminization of university. If you go to the university, you have only girls there. Boys, I don't know where are you. अशें जालां आमचें गोंयांत. ग्राउंड Feminization of Goa University. ग्राउंड रियालिटी. ग्राउंड रियालिटी. ते हांव इम्पॉर्टंट सांगता कित्याक जाणा आमच्या पाद्रींनी जें केलें आमच्या गांवा खातीर. Many have not acknowledged it. Really. Including me. आज म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या केन्ना बरोवंक ना खबर. I need to write, I suppose, this history of our priests who are into the grave in heaven. ह्या पाद्रींनी जायतीं आमची चेडवां शिकलीं आसत हें इस्कॉन पावलें त्या पाद्रींक. And thanks to them and thanks to the people of Chichini. So हे 50 वर्सांचे ते आदले हो इतिहास आमच्या पाद्रींचोय आहा. Of the story of Chichini cannot be told without a priest of Chichini. So really, I remember and salute all these priests. देव बरें करूं फादर विक्टर. आता ह्याच मुद्द्या वयर और विशया वयर हांव बाबा आमचो फादर फेलिक्स हाचे लागीं मागता. ह्याच मुद्द्या वयर आतांचो म्हणजे सुमार समजूया आतां फाटले 50 वर्सां आनी आज पर्यंत ह्या हाचें चित्र तुमच्या अनुभवा प्रमाणे फादर विक्टरान पयलेंच म्हणलेलें तुका अनुभव चड आसा. सो तुज्या अनुभवा प्रमाणे आतांच्या काळार आनी आदलें हें धरलें जाल्यार तूं कितें तुजें मत आसा, तुमचे विचार कितें? म्हाका कसली भाशा मातशें समजना. तुमी ग्रावंड रियालिटी पळय म्हणटाय न्हू, तो ग्रावंड हांव. या करेक्ट. जमनी वयलें कितें सांगलें जाल्यार हांव सांगूंक तयार. जालें जाल्यार वाऱ्या वयलें तेका तबलो चड आहा, तो उलयता. तुका तबलो ना, तुका प्रॅक्टिकल एप्लिकेशन पळय. अनुभव आसा. पूण प्रॅक्टिकल अनुभव म्हणल्यार कितें Experience. एक्सपिरियन्स एज अ प्रिस्ट. म्हाका कितें गूण तर मेळ्ळे तरी हांव सेमिनारीन गेलो तेन्ना तान पाद्रीं कडल्यानूच मेळ्ळे म्हाका. म्हजो पयलो गूण आमचो पयले पाद्रीगार आसलो ते पाद्रीगार आनी पाद्या कोण तो देंवतो न्हू खंयचो पाद्रीगार पातकूर आसलो तो दोगां. हिंगा आमचे फादर रेनाथ तेजे रेनाथ मागीर बरें पयले आसलोले ते दोग जाण आसलोले. एकलो ओर बापूतालो तो रोश रोशा बाराबर आनी कोण आर्तेम तेंचे कडल्यान म्हाका गूण मेळ्ळो पयलो. मागीर आमचो पांच प्रेजेंट जाता उरतात. म्हाका लारांक बोर्डिंगाक घायलो 5 हांव हिंगा शिकला चवथी पासून. थिंगा 5 प्रेजेंट जाता वयल्यान ते हें मातशें वाडलें म्हणजे वकात हांव हिंगा करत रावन हांव मागीर सिग्नारीन गेलो. सिग्नारीन मागीर सिग्नारीत वचो मागीर आनीक म्हाका उर्बा मेळ्ळी की हांगाच म्हणजे पाद्रीपण हांगाच हें जालां तीग जालां म्हणलेले भाशेन. सांत आंतोनीच्या कोपेलान आतां हो एक्सिडेंट कोपेलां आमगे देवसा फादर प्रतास ना तेज्या पयलीं Ola Dinis. ना Ola Dinis पयलीं Braganza. I remember only Braganza. ना देवता Medio Braganza. इमीद ब्रागांझा. ना ना इमेज त्याची पहिली म्हाका उगडास. मागीर मेळना मागीर मागीर दिसत म्हाका तो हो मरे आमचो विज्युअल डायरेक्टर आसलो. तोंडां ना हय फ्रॉम लोतोली. दिसता लोतोली फादर मेल मरे एक्सिडेंट जालो. एक्सिडेंट जाल्लो. ओके. कळ्ळें. तेण म्हाका सारकी उर्बा दिली पाद्री जाल्ल्या भाशेन.
पाद्री जाल्ल्या भाशेन हांव थिंगा वयतालो हॉलिडे येता हांव मुंडाराचो थिंगा वयतालो आनी मागीर एक बरी संवय म्हाजी आसलोली ती भायल्याची म्हणल्यार हॉलिडे येयला बाबा मातशें न्हिदो दितो पोर मुगेलो येतो ना 5 उठ येताली न्हय ना भाव मुंडाराचो हांव धांवन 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 उठोन तोका लागो वयतालो दिवनीत म्हाका सारको पाद्री जाल्ल्या भाशेन थिंगा उजार केलो दियोनीस स्वारीस सॉरी हय तो म्हणलो हांव ब्रदर घेतना ब्रदर म्हणो तूं म्हणून कांय करना कुमिन्याव दी म्हणून लागलो कुमिन्याव वयतात एकलो कितें दिता उबो जाता म्हणून म्हाका कुमिन्याव दिवपाक स्टार्ट केलें तेका म्हाका दिसतालो हांवें पाद्री म्हणून असो मागीर हे भाशेन तें वाडोवन हांवें मागीर कोयर बा केलो थिंगा आमचे ग्रासियान मागीर सुभाष फातिमा ती मुगे कोयरा भुरगीं पयलीं मागीर बरी उर्बा येयली पाद्री जावपाक आनी हे भाशेन सिटीन पाद्री जालो हांव कितें हांव सेमिनारीन वचोन पाद्री जालो आनी पाद्री जातच मागीर मुगे वावर असो उरलो तो उर्बा दिवपाचो घेतली उर्बा ती आतां ती उर्बा दिता सगल्याक हिंगा म्हणटून तितली दिश्टी पडची ना म्हणजे ती तितली पूण ज्या गांवांनी हांव वावुरला थिंगा हांवें कितें केलां तें हांव नकळो पूण ती सगली उर्बा म्हाका मेळ्ळ्या ती मांय कडल्यान वोकात हांव येयलेंच म्हणटा तें पाद्री कडल्यान वाडलें आनी पाद्री जावन आतां ते आमकां जायते वळखतात म्हणटा आनी हालींच्या दिसाक आमचो मारियो फेस्ताकार तेणें गेल्ल्या वर्साक हांव नकळो तेणें स्वप्नान कोणाक पयलो म्हणून गेलत्या संक्रांताच्या नोवेनाक गेलत्या तो मनीस येयलो थिंगा फादर म्हणून लागलो तूं इतलो वावर करता खंय दिश्टी पडना कोण वळखना तुका आनी कितें म्हणून आनी तेच करून ताणें काडला आनी विडियो करून सोडलो पूण तो गेल्या फेस्ताक आनी तो विडियो करतना मागीर हांवें कितें चिंतलें आतां म्हणलें आदली जेवणां म्हणलें आमगेली ती म्हणलें करया कितें हाडया आतां जेवपाक हाडया म्हणलें तें तुमी चिड्डलो आसलो आनी आमी तो ऑक्सटेल सूप गाये शिंपलेचो सूप लॉन्च केलो त्या वर्सा भरपूर लोक गेलो भरपूर लोकांक घेयलो भरपूर लोक आमगेली ती आदली जेवणां सगळीं कोजरी गायेची मागीर तुगेलें सोरपातेल मागीर बोरयेचें मार मागीर आड मार तुकराचें मागीर कामाराची पोळी मागीर आसा दुरोस मास मागीर चिकनाचे वाटेन हांवें कांय हाडूंक ना काबिदेल विंदालू ते चिकनाचे सगळे ते दुकराचे हांवें म्हणटा विंदालू ती जेवणां हाडनाय ती कॉमन अशी मातशें कॉमन म्हणून ती हांवें जेवणां हाडूंक नाय ही सगळीं आतां एकूच लेटली इन ओल्ड गोवा ताणेंच मागीर आनीक एक विडियो केलो एका एक्सपोजिशनाक तो विडियो हूंय आख्या संवसाराक पावन म्हाका सुचयरूच ना तो फेसबुकाचेर बोल्लो तो कोणें काडला आनी विडियो आपल्यागे करून काडला आनी वॉट्सॅप करून काडलें ते मनीस बगले येता फादर तूं सेलेब्रिटी म्हणून हांव नको म्हाका सेलेब्रिटी म्हणून उतर तुझ्या फोटो काडूंक जाय पूण सेलेब्रिटी म्हणून फोटो काडून आपल्यागे ग्रुपान घायले आनी कितलो लोक आमगे कॅन्टिनान पावलो म्हणून हांव नको देखून हांव ताचो उपकारी फेस्तांकार आनी आमगे दोतोरबाई मातशे ताळयो मारया तेंका बऱ्यान तोड उलयना काबार करता आतां तुमकां सांगता एक तारखेर ताच्याच आदारान आमी 1 तारखेर मुदांताचें फेस्त मुदांताचें फेस्त वालभोय आमच्या भाटान कोत्ताय वेलूर वालभोय वेलूर भाटान मुदांताचें फेस्त 1 तारखेर हांवें वालभोय पयर एका फेस्ता दिसा एनावन्समेंट केलो लोकांक अधिकाराक सांगोन 1 तारखेर आमचे फिरगोजेची पिकनीक आमगेल्या भाटान एवरीथींग इज स्पॉन्सर्ड म्हणना कांय पयशे ना खावपाक पिवपाक सगळें मेळटलें तें तूं चिंतोणकारांक आपयना तो रावंक जाता सगळे चिंतोणकारांनी भाग घेवचो आनी सपोर्ट करचो सगळ्याच्या आदारान आपयतात ज्या जाग्यार आसा ताचे पासत देव बरें करूं